Yesterday, everyone will know that Kal Amge ROC locals, the police had summoned them to the police station after some FIR was filed against them, criminal FIR of intimidation, blocking and access and all. Actually, blocking access they civil matters aata. Criminal intimidation, I don't know how they came up with criminal intimidation. If you see over here, we have mostly Amge senior citizens aha. And what is the issue over here is Amge ROC there is a project called a project Yopaha. It is in CRZ ache pota, and the locals are against it because it's causing a lot of destruction for them. They traditional way of the water they block kota, tenge pan handi block kota, rosto na inga. So the people were raising their voices against that. And not Kal, some days ago it comes over there, the wall over there of the handi they broke. So the punch member, I think you built it up again. It was built up again by the punch member Ani Valor. That there are punch members standing with the people here today, supporting the people against this destruction, because most punch members usually don't. So or Valor tumka. So because they built up that broken handi, a case was filed against them saying destruction of government property. I don't know how when it comes to building it up again, it becomes destruction. हांव पंच मेंबर मॅक्लिना रॉड्रिगीस कंसावली आरसी कुयेली पंचायतीचे आनी हो म्हगेलो वॉर्ड आनी आम जाणाय आतां काल आमकां तेणी पुलीस स्टेशनाची आपयन वयली नोटीस धाड कित्या कल्वर्ट हो फाटल्यान दिसती पडटा आसतलो तो तेणी तेंगे हेवी वेहिकल वचोन मोडलो आनी आमी विलेजान पंचायतीक आयिल्ले तो पोतून रिपेर करप हें गायल्लें आनी मिटिंगी हांवें गायलें बॉडी मिटिंगी आनी सांगिल्लें सरपंच म्हणपा लागलो आपूण हें कोता मुखार वता आनी तेंक बांदपा लायत म्हूण लास्ट जनवरी 17 मिटींग जालें ते दीस म्हाका पोत्तून विलेजान मिटिंगी आसतना कॉल केलें तेंकोड विचार आतां कितलो टायम जालो दोनूय सायडीन तेणी कलवटाचे म्हूण गायलो आसलेले तितून सायड दिता आसतना दोग जाण पूण तितून भितून पडले आनी विलेजर्स म्हणपा लागले तूं आनी हे व्हड इन्सिडंटा रावता तुका करपा जायना आम कोताय तूं होकोत उब राव म्हूण आनी इनिशिएटीव घेवन लोकांनी म्हाका उबोवन तो स्टार्ट केलो बांदून काडलो लास्ट डे आमकां तेणी पुलीस येयले आनी म्हणपा लागले स्टॉप कर म्हूण आमणे कित्याक काय म्हूण आम हा तोच रिपेर केलो म्हूण तेंक सांगलें तेणी करुना पंचायतीनूय करुना म्हूण आनी तेणी आमकां मागीर नोटीस धाडले तुमगे हितून पुलीस स्टेशनाचेर येवन तुमगे स्टेटमेंट दिवपा पडटा म्हूण आनी काल आमकां पुलीस स्टेशनाचेर वयले तेणी पूण कंप्लेनर विचारलें आमकां कंप्लेन कित केल काय म्हूण तेणी आमचे सेक्शन लायलें क्रिमिनल हेजी म्हूण आम कांय कितें एक कांय तेंकां स्टाफाकूय कितें उलोवं नाय आनी कांय करूं नाय आम होकोत आमगे कलवटो बांदलोलो. So this is what happens. This is what happens when the whole system is working for the builders. आणि आम बेश्टे ओग रावताय. We keep keeping quiet at home, and this is going to keep happening. So हांव मागता सगळ्यांक आमगे ROC कुयेली आनी कंसावली भाव भयणीनो मातशे मुखार सराय आनी हे लोकांक मातशे सपोर्ट कर कित्याक दे आर फायटींग फॉर युअर विलेज. हो हॅरेसमेंट आतां ही कंप्लेन घायलें तितून तूं एकलो आमगेलो विलेजर आहा तो बाळा एवरी 2 days a week तो डायलिसिसा वयता तेजी कंप्लेन घायला. दुसरो आहा आमगेलो सिनियर सिटीजन तो बाळा आनी हिंग नाहलोच तेजी कंप्लेन घायला. दुसरो आमगेलो बाबा एकलो बिझनेसमॅन आहा आमगे भाव तो हिंग नाहलोच तेजेर कंप्लेन घायला. अरे हिंग आहलो ते पूण बरें एक म्हणपा जाता बाबा हिंग आहलोले नासतना तेंचे कंप्लेन घायला. हे म्हाका सोजमना हे पुलीस कित कोताय आनी कित करूं सोदताय ते आमकां आनी आमगे लोक आहा तोय थोडो आहा तो आजून पासून न्हिदलो आहा. सो हांव सगळ्या लोकांक उलो मारता हे एसो जात तें तुमचे येयल म्हणटरी तुमी मागीर उठतलीं जाल्यार फायदो ना. आतां उठपा जाय सगळ्यांनी आनी सगळ्यांनी हें कितें जाता तें डिस्ट्रॅक्शन जाता तें सगळ्यांनी उठोन करून बंद करपा जाय. जें तर तें पड सेक्शन लायलें आमचेर ती न्यू अबायत लायलें घरची भायर लायलें आमकां एक हॅरेसमेंट करपाक आनी हो हॅरेसमेंट कित्याक दिवं करपाक सोदताय तें आमकां खबर आहा. वी वील नॉट गेट बॅक म्हणजे आमी फाटीं सरपा न्हय आमी केशा फाटीं सरपा न्हय आमी मुखार वयतलेच. कितें हे हॅरेसमेंट आमकां फाटीं सरपाक ही मुगेली रायट ऑफ वे
हांव ह्या वाटेन कितले दिसांतल्यान 100 पाटी 1000 पाटी पासून एक एक टायम येयल्यार हांव भितर सोदता भायर सोदता. म्हाका हिंगा हेंगे ट्रॅफिकाचो म्हाका ऑब्स्ट्रक्शन जाता. ही हेवी व्हेकिकल्स. दीस रोड इज नॉट इवन 5 meters. नॉट इवन 5 meters. 5 meters ना हो रोड. नासतना हेणी असो हें केला. ही कंप्लेन कितलीय घालूं आमी मरपा रेडी आहाय. आमी मरपा रेडी आहाय कितें. आनी हो जो कंप्लेनेंट पळय आहा न्हू तो भुरगो सांत एंटनी हाय स्कूल माजोर्दा ह्या स्कुलाचो स्टुडंट. आणि this property is also of the Saint Anthony's property. जेजुईत पाद्री हिंगा रावताले. आणि ह्या सांत आंतोनीचे सायडीक घर आहा पळय त्या घरांत सांत आंतोनीचे देवसावन चलता. आतां एवरी इयर जुनाच्या म्हयन्यात थिंगा नोयना आनी फेस्त जाता आनी आमी भुरगे पळयन उमेदीन येताले. हो सांत आंतोनी हेजो कोंत घेतलो आनी कोंत घेयले शिवाय रावपाना. आनी हांव मागतां सांत आंतोनीक हेजेर नीत करून दाखय म्हूण आमकां. कित्याक ही नो अबायत तेणें आमचें घायलें. दुसरें सांगता हो पाद्रीचो भाव जावन हो अशें करता. The voice for Coin.